मुखेल वोळ तुमो छे पाटल्याने नियाळक आदर भागीवन रिता इटालियाच्या कासिस गांवांत आंतोनियो आणि अमता लोटी हांचे एकूच सोलमोलोले आपुरबायेचे चेडूं रिता 12 वर्सांचे पिरायेचे जाले तेन्ना तिणे आपले आवय बापायक माद्र जावपाचे आपली खुशी दाखयली। लग्न जाल्यार ओदीक तिची राखण जातली म्हूण चिंतून तिचे लग्न पायलो मानसिनी टाउन वॉचमॅन हाचे लागीं केले। ह्या मनशाचे जिवीत खूब वायट आसले। रोकडोच ताका राग येतालो आनी ताचे कोडल्यान तिणें खूब सोसले। पूण ताच्या लग्नी जिवितांत दोग पूत तांकां फावो जाले। देवा लागीं ते सदांच मागताले। ताचो आत्मो ह्या देंवचराच्या फासांतलो सांबाळूंक आनी राखूंक। एका दिसाक ताका सुर्यांनी तोपून जिवेशी मारलो हें पळोवन तिचे पूत त्या मारलोल्यांचो घात घेवंक येवजण करताले। रिता परतून दिमेर पडून देवा लागीं आपल्या पुतांक राख म्हूण मागतालें। एका वर्सान तांकां दुयेंस जावन तेवूंय सोंपले। हें पळोवन रितान माद्र जावपाचें आपोवणें जिवांक केलें आनी परतून तें भितर सरलें। देवाचें आपोवणें वेगवेगळे तरेन येता। शुभ वर्तमानांत पेद्रू जेजूक प्रश्न करतालो। जीव ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये। शिसांनी खरेंच आपल्या रगतांतल्यान पवित्र आत्म्याच्या बळान भरून खरो नीज पाठलाव केलो। तशेंच रितान, आमचें कितें? म्हजो ताराव कश्टांक फुडो करून जेजूचो नीज पाठलाव करूंक वावुरतलें।